आयज नगराध्यक्ष जाली, कशें फुडें कितें वचपाचें आनी कशा पद्दतीन जालें? आयज नगराध्यक्ष पद जालें म्हणजे पळय, हांव 1999 ते 2005 हांव पयलीं एकदां निवडून येयलें, बरोबर. तेन्नाय म्हाका लोकांनी लोकमत दाखोवन म्हाका नगराध्यक्ष केलें आनी तें श्रेय हांव म्हाज्या वोटरांक दिता. आनी आतांय परतून म्हाका 20 वर्सां परतून परत आमच्या वॉर्डान लेडीज राखीव जाल्ल्या कारणान हांव रावलें, परतूनय हांव म्हाका लोकांनी दिलें. आयचें श्रेय हांव ओदोळय सांगलां आनी आतांय सांगता, म्हाजें सगळें श्रेय हांव म्हाज्या वोटरांक दिता. आनी हांव नगराध्यक्ष जालें हें आतां हांवें म्हाज्या ह्या 10 इयरान म्हाज्या वॉर्डान 9 कामां केल्लेलीं आसात. 7 कामां म्हाज्या म्युनिसिपल फंडांतल्यान आनी 2 कामां एक PWD आनी एक WRD अशी म्हणून हांवें नवीन 9 कामां केली. आमच्या ह्या 10 इयराचो 4 वर्सां 7 म्हयने कंप्लीट जातात, उरले फक्त 4 म्हयने. तितून जे कितें उरलां पळय ते बारीक सारीक हांव कामां म्हाजी करून सगळ्या कावन्सिलरांक, लोक आनी आमदाराच्या सहकार्यान तांकां सगळ्यांक घेतलें आनी हांव कामां म्हाजी करता.